मोगल भावनी भयणीनो, जेजू आपल्या बापाक सांगता, बापा हे नाव जे तुवें दिल्ले, तुझे नाव हांवें तांकां कळीत केले. ह्या नावाचेर सगळी देवाक पुजता. कोणाच्या नावाचेर? जेजू नावाचेर. जेजू हे नाव हुंयसो येयले? स्वर्गारसून, बापा कडसून. बापान आंज गाब्रिएलाक धाडलो आनी सायबीन मांयक सांगलें, तुका पूत जल्मतलो ताका नांव कितें घाल? आंज गाब्रिएल बागीवन जुजे स्वप्नांत येयलो आनी स्वप्नांत तेका सांगिल्लें, त्या भुरग्या नांव कितें घाल? जेजू. कित्याक जेजू म्हणल्यार जो आपले पोरजेक साल्वार कोत्ता. एकूच नांव मोगल भावनी भयणीनो, जीसस. ओन्ली जीसस. जेजू मोगल भावनी भयणीनो, उगडास तोरात. नो अदर नेम, नो अदर वर्ड, ओन्ली द नेम ऑफ जीसस. जेजू हे नाव सगळ्या नावावन वर्थे. प्रेज द लॉर्ड. हे नाव तेक दिलें आनी ह्या नावाचेर वयर स्वर्गार आंज बोडवी आनी सांत भोगता हाय वय वना ते लेगून दिम घाताय. कोणागे नावाचेर? जेजू नावाचेर. संवसारान कोणा हाय? तूं हांव आनी दुसरी जानवरां हाय ती लेगून दिम घाताय जेजू ह्या नावाचेर. आनी पाताळान कोण हाय? देंवचार, सैतान, लुसिफर ते लेगून जेजू ह्या नावाचेर दिमी घालतात, साश्टांगी पडटात. तुमच्या नावाचेर आणि दुसऱ्या नावाचे पडटाय ना. आयज आमकां लॉस दिसता जेजू नाव घालूंक आमच्या मोटरांचेर. जेजू व्हडलें नाव घालून आनी पायलेनान घालून आमकां लॉस दिसता, पूण आमी टेटलेस्टाय घालतात. टेटलेस्टाय घालतात आनी ते उतर खबरू ना कितें तें ग्रीक शब्द. देंवचार म्हणटा टेटलेस्टाय. देंवचारान आमच्या दोळ्या मुखार कुपान घातल्यान ते नांव वयर काडटा. जेजू नांव आमी लिपोवन दवरलेलें आसा. जेवचार शाल भोंवता. कुडीची आशा. तुगे दुयेंस गेलें, काबार जालें. कसलें दुयेंस? कूड असो आनी बरो जालो. थिंग भायल्या पावसान भिजलो, थोडी बोतली पोतून फास्ट गेलो, एक्सिडेंट जालो, पोतून आडमोळें, पोतून दोंग पडलो. कित काबार जाली? देवान आमकां वावर दिला, काबार जावंक ना. ताचें नांव परगट करूंक हे सगळ्या नांवान व्हरतें. जेजू परगट करात. दिस नेम heals. This name sets free from bondages. जेजू हे नाव पेकयता. जेजू हे नाव तुका सुटका दिता सगळे बंडकोनींतले. आनी खंयचें नांव दिना. नो अदर नेम, ओन्ली द नेम ऑफ जीसस. हे म्हणटात चोरो. फीडिंग माय सेल्फ विथ गॉड्स वर्ड, नॉट विथ वर्ल्डली थिंग्स. म्हाका भोनी भोनीनो, सोत तुमकां गोमोन येतलें, सोत तुमकां कितें कोत्तलो? स्वतंत्र कोत्तलो. पूण जेन्ना आमकां सोत गोमोना आमी फटोवतात आनी आमी फटींगपणाचें जिवीत जियेतात. जालें काबार, हांव बेस्ट, हांव बरो आहा, देवान एक मिसाली कितें आसा टेटलेस्टाय बडीत राव तेकोणी जातली तुगेली. मोगल भावनी भयणीनो, ओथ्याक जिवत दवरया. चोरव आमकां जाय, सर्गीचें चोरव, देवाचें उतर जें आमकां फकत येदीसून मेवता. ओन्ली फ्रॉम दी ऑल्टर, ओन्ली फ्रॉम हियर. बरी करून देवाचें उतर घालुया आमच्या खाडसांत.